नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. सहीद स्टुडिओ वतीन निर्मीत घर ह्या कोंकणी लघुपटाचें स्क्रीनिंग काल इफ्फीच्या गोवा विभागावरवीं जालें. हाच्या पयलीं सहीद स्टुडिओ वतीन 5 सिनेमा इफ्फीत दाखयल्यात. घर म्हणजे फकत 4 वण्टीची वस्तू न्ही, जाल्यार मनशा पासत जीव आशिल्लें घर कशें आसता त्या विशयाचेर हें भाश्य करता. ह्या सिनेमांत मुखेल भुमिकेंत रवी किशोर तशेंच रोहित खांडेकार हांणी भुमिका साकारल्या, जाल्यार किशोर अर्जुन हांणी ह्या लघुपटाचें दिग्दर्शन केलां. म्हजो पातो शॉर्ट फिल्म आनी दुसरो डिरेक्टर शॉर्ट फिल्म. घर म्हणल्यार आमी कितें चिंतता की ओन्ली कन्स्ट्रक्शन म्हणल्यार घर न्ही, ते घर म्हणल्यार ते मनशाक त्याचे इमोशन जाय. ह्या इमोशन आणि मनशाक मिळून एक घर तयार जाता. सो हेच आमी घर ह्या शॉर्ट फिल्मा दाखोवपाचो यत्न केल्लो आसा. सिनेमांत बाल कलाकार शार्दूल बोरकार, विकास कासलीवाल हांणी भुमिका साकारल्यात. रवींद्र येमपाडा हांणी ह्या नेमा खातीर सिनेमॅटोग्राफी केल्या, जाल्यार नामनेचे गायक सिंधुराज कामत हांणी पार्श्वसंगीत गायलां. सिनेमाचें पुराय चित्रीकरण गोंयांत जालां. मजगतीं भारताच्या 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या दर एका दिसा नवे विचार, म्हत्वाचे निर्णय आनी संवसारीक सहकार्याची संद निर्माण करपाक लागल्यात. आंतरराष्ट्रीय सर्ती, सांस्कृतीक प्रदर्शनां, मास्टर क्लास आनी उर्बेभरीत वेव्स फिल्म बाजार हांचो आस्पाव आसा. आयज सेंट फ्रांसीस झेवियरांच्या पयल्या नोवेनांत गोंय तशेंच भोंवतणच्या राज्यांतल्या शेकड्यांनी भक्तांनी उर्बे उमेदीन वांटो घेतलो. ह्या वेळार फादर मायरन बोरेटो हांणी नोवेना विशीं म्हायती दिली. सान फ्रांसीस शावेराक मान दिवन नोवेनाचो पयलो दीस आमी समोर उमता आनी आयच्या ह्या नियाळाक आमी विशय विचून काडला. बोणकोणीत आसलोल्या सोबे बोरगोशाचे किर्ण जावुया. बोणकोण म्हणटाना जी बाबा भयणां वायट आदारून हे बोणकोणीत आसात तांचोच आमी उगडास करिना, पूण आयज आमी जी समाजांत जियेता, आमच्या कुटुंबांत आमी आसा, समुदायांत आमी आसा, ही सोबार तरेची बोणकोण आमी अनुभवता. नोवेनाची मिसा सकाळीं आनी सांजे वेळार आसतली. 9 दिसांच्या ही मिसा बंदखणींतल्यान कैद्या खातीर प्रार्थना तशेंच मनीस स्वता जिणेंतल्या वेगवेगळ्या बंधनांत अडकला तातूंत देवान मार्ग दाखोवपाचो ह्या संकल्पनेचेर निंबून आसा. सगळ्या दिवचलकारांची ग्रामदेवता श्री शांतादुर्गा देवीचो वर्सुकी नवो समार उत्सव काल 24 नोव्हेंबर दिसा विंगड धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींनी साजरो जाता. हे निमतान गांवकरवाडो हांगा ग्रामस्थ गांवकर मंडळी तशेंच बाजारकार मंडळीच्या वतीन विंगड धार्मीक सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. देवी शांतादुर्गा देवीची पालखी दिवचलच्या दरेका घरांक भेट दितली. नव्या समाराच्या निमतान युवा गायक कलाकार राजयोग धुरी आनी हेर गायक कलाकारांच्या गायनाची मैफील जातली. आयज 25 नोव्हेंबर दिसा उत्सवाची सांगता जातली. दुसऱ्या महाझुजाच्या काळान कोहिमा आनी इम्फाल हांगा जाल्ल्या झुजाचें चित्रण करपी मणिपूर डॉक्युमेंटरी बॅटलफिल्ड हांचो संवसारीक प्रिमियर भारताच्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवान भारतीय पॅनोरामा विभागांत जालो. हो 20 ते 28 नोव्हेंबर मेरेन गोंयांत चल्लो. दुसऱ्या महाझुजाचो मणिपुराच्या लोकसंख्येचेर दीर्घकाळांतल्यान परिणामाचें दस्तावेजीकरण ह्या चित्रपटान केलां. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन SIR मोहिमे खाला प्रगतीची म्हायती दिल्या. काल सांजे वेळार 4 वरां मेरेन वट्ट 8,81,657 गणना फॉर्म एकठांय करून डिजिटल केल्यात. राज्यांतल्या वट्ट 11,85,034 नोंदणीकृत मतदारांतले 74.40% मतदार आसात. जिल्हा पंचायत वेंचणुकेच्या आरक्षणांत किरकोळ बदल करतना राज्य वेंचणूक आयोगान दक्षिणेचो राय मतदारसंघ आतां बायलां अनुसूचीत जमाती खातीर राखीव केला. पयलींच्या आरक्षणांत हो मतदारसंघ फकत अनुसूचीत जमाती खातीर राखीव आशिल्लो. आरक्षणाक उच्च न्यायालयान आव्हानां दिवपाच्या फाटभुंयेर राज्य वेंचणूक आयोगान हो बदल केला. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34°C नोंद जाला, तर उण्यांत उणो तापमान 24°C नोंद जाला. 5वो खेलो इंडिया विद्यापीठ खेळाक काल राजस्थानात सुरवात जाली. देशभरांतल्या 230 विद्यापीठांतले सुमार 5,000 विद्यार्थी खेळगडे ह्या सर्तींत वांटो घेतात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.